केदार बाब, तुम्ही आज वोट कास्ट केला तुमचो, सो तुमका रिस्पॉन्स कसा आहे तुमच्या वाटारान? हा तर जवळजवळ 5 पंचायतीच्या पोलिंग बुथाचेर वचून आयला. सगळ्याकडे बरो रिस्पॉन्स असा. म्हाका दिसता फक्त सालिगांव एक कडे त्या देवळान गेजरी फंक्शन असा, सो तेका लागून मातसो कमी टर्नआउट झाल्लो. पण अदरवाईज उरलेले सगळ्यो पंचायती ज्यो आसा ते टर्नआउट बरो आसा. इतल्या बेगीन इतलो टर्नआउट केन्ना जावंक नासलो हेजेर दाखयता की लोक आपूणहून भायर सरोन उमेदीन सामके वोट मारपाक येयल्या. तांकां ह्या फावटी चेंज घडोवपाक जाय, तांकां बीजेपीक घरा धाडपाक जाय, बीजेपीचे जे सरकार आसा तांकां फुलस्टॉप मारपाक जाय, हो ट्रेंड ते दाखयता. सेकेंड, सालिगांव कॉन्स्टिट्युएंसी तशेंच गोंयभर म्हाका दिसता होच ट्रेंड आसतलो. सगळ्यांक काँग्रेस सरकार परतें आयिल्ले जाय. 22 प्लस सीट आमच्या गोंयांत डेफिनेटली येता आनी तितूंतलो एक सीट सालिगांवचो आसतलो. ओके, तुमच्या वाठारांत खुबशे तरणाटे न्यू वोटर्स येयला, तांकां कितें तुमी मेसेज दिवपाक सोदता? तांकां हांव सांगूंक सोदतां, तांचे एक्च्युली ऑलरेडी सांगलेलें तांकां, ते सकाळी उमेदीन वोटी मारल्या तांच्यांनी. तांकां हांवें सांगलेलें की फर्स्ट तांचो वेल्युएबल जो वोट आसता तो विनेबल जो कॅन्डिडेट आसा आनी डेव्हलपमेंट आनी जे सरकार चल्लेले बीजेपीचे तांकां फूल स्टॉप करपाक तांचो आमकां साथ जाय आनी तांच्यांनी आमकां तांचो साथ दिल्लो आसा. सगळे नवे जे वोटर आसा तांच्यांनी मॅक्झिमम 80-85% नवे वोटरांनी सगळ्यांनी आमकां वोट केल्लो आसा. हे इलेक्शन सामके डिफरंट म्हणटा सगळे जाण, तुम्ही कशें पळयता? म्हाका दिसता डेफिनेटली हे इलेक्शन डिफरंट म्हणून की सगळे गोंयभर एक वादळ जाल्लेले आसा की बीजेपी सरकार हेका घरा धाडपाची गरज आहा. हे सगळ्यांचे मायंडसेट जाल्लेलो आसा. ताका लागून तुम्ही पळयला आसतले की खंयच्याय बुथार वसा, सालिगांव वसा जावं बार्देजाच्या खंयच्याय हितून वसा, तुमकां होच आवाज आयकपाक येतलो. आनी लोक पोट तिडकीन भायर सरल्या. इतल्या बेगीन इतलो टर्नआउट तुमी नाजाल्या की खंयच्या इलेक्शनांक पळयनासतले. लोक पोट तिडकीन भायर सरल्या की ह्या फावटी काँग्रेस सरकार जिखपाकूच जाय आनी ते जिखयतले म्हणून. ओके, तुमी वोट फॉर चेंज म्हणटा? हय. ओके, गूड, थँक्यू. थँक्यू. थँक्यू.